अनुसान नवे शिक्षण धोरण चालीक 90च्या भुरग्यांक एनईपी 180 शिक्षकांची फास्ट ट्रॅक नेमणूक 3 नवे विशय चालीक नियाळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. ओसीआय कार्डा खातीर पासपोर्ट रिवोकेशन सर्टिफिकेट पुरो म्हणपी निर्णयाचेर घर मंत्रालयाचो चल्ला विचार. निर्णय रद्द केल्लो ना. मुख्यमंत्री म्हणटा इश्यू करपाची गरज ना. कान्सात 55व्या इफीच्या पोस्टराचे उक्तावण. कान्स फिल्म फेस्टिवलाचो आज तिसरो दीस. भारतातले 7 चित्रपट कान्सात. 30 वर्सां उपरांत कान्स महोत्सवाचे सर्तीत भारत वाटेकार. गोंयच्या धरणांची पातळी देंवता मात पोरू परस उदका सांठो चड. डब्ल्यूआरडीचो रिपोर्ट. हणजुण्या धरणांत फकत 19.16%, पंचवाडी 21.96%, तिराळी 33.16% उदक. शाळेच्या भुरग्यांची मानसीक भलायकी सांबाळूंक कावन्सिलर वाडोवचे, अणभवाची अट काडची, डिग्री जोडच्यो. बाल हक्क राखण आयोगाची शिक्षण सचिवांक शिफारस. वारे गडगड जगला मारून पावस. गोंय वेधशाळेची शिटकावणी. 2 दीस येलो अलर्ट. तापमानूय वाडले. केरळात 21 मे मेरेन मोठो उटांगार. दक्षिण भारतात दाट पावसाची शिटकावणी. गोंयचे शेतकार शेतीकडे वेवसायीक नजरेन पळयनात. आर्थिक मजत बाजारपेठ दिवंक सरकाराची तयारी. शेतीक आधुनिक तंत्रज्ञान वापरचें मुख्यमंत्र्याचो उलो. फायर सर्व्हिस पावसाच्या अरिश्टाक फुडो करूंक तयार. अरिश्ट वेवस्थापनाक मल्टीटास्किंग युनिट. फाटल्या वर्सा बुडटी हुंवार पालसणांत झाडां कोसळिल्ल्या सुवातांचेर नजर. Pede Yonex Sunrise all India sub junior badminton ranking सर्तीची फायनल. देशभरांतल्यान 2200 खेळगडे वाटेकार. गावागावांतल्या उद्देत्या खेळगड्यांक उर्बा. भारत आनी रशिया जूनात विजा फ्री पर्यटन कबलाती विशीं करतले चर्चा. वर्स सोंपता म्हळ्यार दोनूय देशां मजगतीं विजा फ्री वेवस्था लागू येतात चालीक. शिवाजी पार्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी राज ठाकरेची सभा. बीकेसी पथक मैदानार इंडी ब्लॉकाची सभा. महाराष्ट्रात 5व्या पावड्याची वेंचणूक 20 मायाक. इंडिया ब्लॉक काँग्रेस आनी एनसीपीन अयोध्येतले राम मंदिर मोडपाची येवजण आंखल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो आरोप. आपाची खासदार स्वाती मालिवाचेर हल्लो प्रकरणात एफआयआर थापटायली. हड्डे पोटार खोड मारली. स्वातीची केजरीवालाच्या पीएचेर आरोप. पुलीस फॉरेन्सिक टीम केजरीवालाच्या घरा. सुप्रीम कोर्टान केजरीवालाच्या जामिनाचेर निकाल दवरलो राखून. जामिना खातीर ट्रायल कोर्टात वचपाची मेकळीक. ईडीन राउज एव्हेन्यू कोर्टात घाले जोड आरोपपत्र. Kapil Sibal supreme court bar असोसिएशनाच्या अध्यक्षपदार आयलो वेंचून. प्रतिस्पर्धी वरिष्ठ वकील प्रदीप रायाक हारयलो. झारखंडचो आदलो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेनाचो अंतरीम जामीन अर्ज सुप्रीम कोर्टान मारलो भायर. वेंचणुकेक प्रचार करपाक म्हूण केल्लो अंतरीम जामीन अर्ज. चारधाम यात्रा उत्तराखंड सरकारान व्हीआयपी दर्शनाचेर घाली बंदी. व्हिडिओ शुटिंगाचेरूय बंदी. भारतांतल्यान आनी विदेशांतल्यान 3.5 लाखां वयर भक्तांनी घेतले दर्शन. कलकत्ता हायकोर्टान आदलो न्यायाधीश आनी बीजेपीचो उमेदवार अभिजीत गंगोपाध्याया आड एफआयआर दवरलो स्थगीत. एक जुलै ते 31 जुलै मजगती वर्सुकी नुस्तेमारी बंद असली म्हणून नुस्तेमारी खात्यान जाहीर केला. पारंपरिक नुस्तेमारी सुरू. अतिरिक्त शुल्क घेतल्यान कुजिराच्या मुस्टिफान हायस्कुलाक शिक्षण खात्याकडच्यान कारणां दाखय नोटीस 7 दिसां भितर खंय जाप दिवची.